आगवाद दर्यात पयर दनपारा एक प्रवासी टूर क्रूज बुडली. सुखदेणी गजाल म्हटल्यार कोणाकच मरण येवंक ना, पूण नेम फाट्यार मारून ही बोट चलताली देखून धनयान ही घडणूक सरकारी यंत्रणा मुखार लिपोवन दवरली. कोणाक ही घडणुकेचो वास लागपाक दिवंक ना, पूण गोवा 365 हो टायटॅनिक बुडपाचो सीन मेळ्ळो. ही धाकटी क्रूज पॅसेंजर बोट पर्यटकांक घेवन कोको बिचा सावन गोंय दर्यादेग भोंवडेर गेल्ली. सूत्रांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण ही बोट पॅसेंजर भरून ओव्हरलोड केल्ली. गोपांनी दिल्ल्या म्हायतीनुसार बोटीची प्रवासी संख्या 30, तातूंत बोटीत 57 प्रवासी आसले. तातूंतले 40 जाण बायना बिचार देंवले. बाकीच्या 17 प्रवाशांक घेवन ही बोट आगवाद पावली. पूण कॅप्टनाक दर्या पोंदच्या खडपांचो अदमास येवंक नाशिल्ल्यान बोट खडपाक आदळ्ळी आनी बोटीक वेर गेली. ते उपरांत ही बोट टायटॅनिका भशेन बुडपाक लागली. शेजाराक आशिल्ल्यो बोटी थंय पावल्यो आनी बुडटे बोटींतल्यान तांकां वाटयले. गोपांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण हे बोटीक पर्यटन खात्याचें लायसन्स नाशिल्ल्यान धनयान ही घडणूक आनी कोणाच्या कानार पडची ना हाजी जतनाय घेतिल्ली. पूण हो व्हिडिओ शेवटाक गोवा 365च्या हाताक लागलोच. उल्टा वेगी पूरा वेगी उल्टा वेगी गोवा 365 खातीर सिकेरच्यान समीप नार्वेकार.